नमस्कार, दनपारच्या खबरात अविनाश जोशीचो येवकार. खबरो विस्तारात. ईडी लिकर पॉलिसीचे गोय कनेक्शन उस्तिता. ईडी मुखार गोयचे आपाचे फुडारी अमित पालेकार, रामराव वाघ तशेंच वेवसायीक दत्तप्रसाद नायक आणि भंडारी समाजाचो अध्यक्ष अशोक नायकाची दिसभर चौकशी जाली. परतूय आपयतले. रामराव सांगता वेंचणुकेचो खर्च कसो मॅनेज केलो तो विचारलो. तांणी विचारल्या त्या गजालींची माहिती दिल्या. आपाचो फुडारी आणि दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ईडीच्या ताब्यात. हेवटेन आपाचे फुडाऱ्या बरोबर हेर फुडारी ईडीच्या रडारार. गोंयांतूय आपाचे फुडारी अमित पालेकर, रामराव वाघा सयत व्यावसायिक दत्तप्रसाद नायक आणि भंडारी समाजाचो अध्यक्ष अशोक नायकाक ईडीचो समन्स. दिसभर चौकशी. सकाळी गेल्ले, दनपारा जेवणाक सोडले. ते वेळार तांकां गाठले. ते म्हणटा चौकशी चल्ल्या, कसली ती सांगू शकना. काय सध्या उलोवची न्ही रे. पळय आमचे इन्वेस्टिगेशन करता न्ही, तांकां करूनच जे कितें आसा ते आर डुईंग देयर जॉब. आय विल डू माय जॉब एज अ सिटीजन एंड वील सी वॉट एवर दॅट हॅपन्स. कितें कनेक्शन रायट नाव आय डोंट नो एनीथिंग. निवडणुकीत तो पैसा वापरला कित्याक 7 दिसां पयलीं अरविंद केजरीवालाक अरेस्ट जाला दिल्ली, ताच्या 8 दिसान हांगा गोंयच्या लिडरांक आतां उखलुला. कितें कनेक्शन तुमचे भितर? म्हजें तर कांयच ना. आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट ऑन दॅट. जेवणा उपरांत ईडीची चौकशी परत सुरू. रामराव वाघाक साजे सोडलो. तो म्हणटा वेंचणुकेच्या वेळाचेर खर्चाचो हिशोब विचारिल्लो. ताणे जी माहिती मागल्या ती दिली. रिलेटेड टू इलेक्शन हाऊ वी हॅव मॅनेज हेजेर थोडे क्वेरीज आशिल्ल्यो. वी हॅव प्रोवायडेड ऑल द इन्फॉर्मेशन. सगळी इन्फॉर्मेशन जी मागली ती दिल्या तांकां. आप फुडारी अमित पालेकर म्हणटा हो बहुजन समाजाचेर अटॅक. ईडी खंय आपले काम करता. I don't want to say anything as far as investigation is concerned. ED has done their investigation. We have carried on. We have joined the investigation, and I think beyond this, as far as investigation is concerned, I do not wish to speak. सगळे फायल आसा, काय विचारून पडते फाल्यां बीन आफयल्या. तुमकां कितें विचारले बाकीचे कितें डिटेल आसले ते. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोयच्या आनीकूय काय आपाच्या उमेदवार फुडाऱ्यांक तशेंच काय हेर फुडाऱ्यांक ईडीचे समन्स येवपाचे आसा म्हूण सुत्रां सांगतात. गोंयच्या चौगांक दिल्ली ईडीचे समन्स आयले उपरांत गोंयचे राजकीय मळार बोवाळ. बाणावलेचो आमदार वेंझी म्हणटा ताकाय ईडीचो समन्स येतलो. लोकशाय फकत इंडिया आघाडीच साल्वार करूंक शकता. अमित पालेकार, रामराव वाघ, दत्तप्रसाद नायक आणि अशोक नायका उपरांत गोंयच्या आनीकूय फुडाऱ्यांक समन्स येवंक शकता म्हणून सुत्रां सांगता. तातूंत आपाचे उमेदवार फुडारी काय फुडाऱ्यांचोय आस्पाव आसतलो. वेंझी म्हणटा लिस्ट आसतले तातूंत आपलें नांव आसतलें. लिस्ट आसतलें न्हू सगळ्याले. समन म्हूण तो येवपाकूच जाय न्ही, कित्याक सगळे आमी इलेक्शनां आशिल्ले, हांवूय जिखला. आय थिंक द लिस्ट वील बी देर. बट द पॉयंट इज पेपर खबर आहा न्हू आतां. तो जाय जाल्यार सगळे करूनच घेवन येवपाचें पयलें. कितें मागता तें खबर आहा. वॉट डू वॉन्ट. तांकां एफिडेवी मागता आनी कितें आल्लोल्योच मागता ते आनी टायम वेस्ट करता. घे न्हू कितें जाय तें. लोकशाय इंडिया आघाडीच साल्वार करूं शकता. बिकॉज ओन्ली इंडिया एलायन्स कॅन सेव डेमोक्रेसी. आनी एनडीए आनी डेमोक्रेसी साल्वार करपाक कांयच प्रयत्न ना. एनडीए बरा गेलो जाल्यार अशेंच आनी कितले लो येतले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आनीक 4 दीस ईडीचे कस्टडीत. एक्सायज पॉलिसी स्कॅमात आनीक चौकशी करपाक 7 दीस कस्टडी दियात म्हूण ईडी नेट धरिल्लो. 1 एप्रील मेरेन कस्टडी आपल्याक धरला, मात गुन्यांवकार म्हणपाक ईडी कडेन ठोस कांयच ना. केजरीवाल उलयलो. आपाक सोंपोवपाचें खंय राजकीय कारस्थान. सरकारा आड उलयता तो आडकतलो. आझाद मैदानार इंडिया आघाडीन भंय उक्तायल्लो तो सारको. गोंयचे फुडाऱ्यांचे ईडी चौकशेचे फाटभुंयेर काँग्रेस फुडारी सुनील कौठणकार उलयलो. गिरीश म्हणटा सरकार बहुजन समाजाची एसटी समाजाची लिडरशीप काबार करता. दक्षिण गोंयची बीजेपीची उमेदवार पळयल्यार बहुजन समाजाची लिडरशीप सोंपयतात हें खंय स्पश्ट. आज ईडीने समन्स इश्यू करून आमी जे पयर आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्ट केल्लो आनी जे गजाल आमी सांगताले, इंडिया पार्टीज एकठांय जावन जे गजाल आमी सांगली की बीजेपी कशें अनडेमोक्रेटीक पद्दतीन डेमोक्रेसी आनी कॉन्स्टिट्यूशन काबार करपाक पळयता, ईडी, सीबीआय आनी आयटी वापरून, ताजें म्हाका दिसता लायव्ह एग्जाम्पल हें आसा कितें चल्लां पळय तें. हो भाजपाचो जो वेपन आसा एन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, तें आज एक्स्टॉर्शन डायरेक्टरेट जाला आनी ताजो पॉलिटिकल लिडराचेर दिल्लीच्यान डायरेक्ट एटॅक आसा. ओबीसी आनी एसटी
खास करून त्यांची लिडरशीप काबार केल्या आणि तांकां कशे त्रास दिवप ते हे सरकार पळयता. फक्त इलेक्शना टायमार तांकां मतां जाय, तेजे नंतर ते ह्या लिडरशिपीक OBC ST लिडरशिपीक कशी डिस्ट्रॉय करपाचें हें काम BJPचो एक ग्रूप सामको प्रामुख्यान करता आणि त्या हेजे खातीर म्हाका दिसता बहुजन समाजा भितर बरीच नाराजी पसरलेली आसा. आमचे ST भाव आसा पळय तितलो तेंप जाले बावडे स्ट्रगल करता, तांकां प्रॉमिस करतात इलेक्शना टायमार, मागीर कांय ना. सो हें चालूच आसा, हें लोकांक कळोन चुकलां की हेंचे फाल्यां म्हणजे फक्त इलेक्शनाचो स्टंट, ताजे पलीकडे कांय ना. आनी ते प्रत्येक बहुजन समाजाक तेणी मतां खातीर यूज केल्या. बहुजन लिडरशीप काबार केल्ली आसा हें तेंचे वेगळे वेगळे उदाहरणान दिश्टी पडटा. इन्क्लुडींग आतां सावथ गोवाची जी कॅन्डिडेचर जे जाली ते आतां सगळें पळयलें जाल्यार प्रत्येक हें दिसता की ही सगळी बहुजन समाजाची लिडरशीप काबार करून उडोवपाची गोंयांत हें चालू आसा. फुडल्या विधानसभा वेंचणुकेक गोंय BJP वतीन खंय 13 ते 14 महिला उमेदवार दितले म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो. महिला सशक्तीकरणाचे विजन दवरून खंय पक्षाचो हो निर्णय. मुख्यमंत्री फोंड्याचे सभेत उलयतालो. खात्री आसा की येता ते 40 दीस आमी प्रत्येकाक कोण फोन करतलो, कोण घरा कडेन वयतलो, कोण कन्विन्स करतलो, कोण आपूण कोपरा जागा घेतलो, कोण 10 जाणांक आपल्या कॉम्प्लेक्सांतल्या बायलांक आपूण सांगतले. बट सांगात एकट्या सुद्दां मनशाक सोडूं नाका, प्रत्येकाक कन्विन्स करात. थोड्या जाणांक दिसतले अरे कोण नवीन एफेक्ट तिकेट दिल्या कोण मेळोन हे विचारतले. हय, आमी महिलेक तिकेट दिवपाचें काम केलां. तुमी तेंय केन्ना काम करूंक ना, तुमी तेंय करचे ना, तुमी सार्वजनीक जाल्यार चेडो सोदतात आनी असो कोण तरी सोदतले. अरे हय, हांव मुद्दामून सांगता म्हणजे महिला सशक्तीकरण करपाचें काम हे भारतीय जनता पार्टीन सुरवात केला. फुडल्या विधानसभेत कितल्यो महिला आसतल्यो, कितल्यो महिला आसतल्यो? 13 ते 14 महिला ज्यो आसा ह्या फुडल्या विधानसभेत आसतल्यो. एडवान्स करता, अभिनंदन करता. हे भारतीय जनता पार्टीचे धोरण आसा. आमी ताका म्हणटा की महिला सशक्तीकरण करता आसतना आमी युवाक सक्षम करपाचें काम हे सातत्यान भारतीय जनता पार्टीन केलां. म्हणून माननीय मोदीजीचे विजन म्हणजे विकसीत भारत 2047, विकसीत गोवा 2047 फुडल्या 25 वर्सांत गोंय कशें आसतलें हे आतांच म्हाका विचारता आनी 5 वर्सांनी गोंय इतकें बदललें काय म्हणून तुमी विचार करात. फुडल्या 25 वर्सांत आमी तो ह्युमन डेव्हलपमेंट आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट खूब मोठ्या प्रमाणात आमी करपाक शकता. आनी ताका लागून तुमची सगळ्यांची ताकद, तुमची सगळ्यांचो सपोर्ट, तुमचो सगळ्यांचो मोग मोदीजी खातीर जाय, म्हाज्या खातीर जाय, पल्लवी खातीर जाय, पात्रांवा खातीर जाय. आसतलो काय ना? आसतलो काय ना? आसा जाल्यार दोनूय हात करात. भारत माता की वंदे मातरम. मेरा परिवार, मेरा परिवार. गँगस्टार आणि उत्तर प्रदेशातले मऊ तालुक्याचो आमदार मुख्तार अन्सारी सोंपलो. बेरेस्तारा जेलीत आशिल्ले कडेन ताका अटॅक वीक घालून मारलो आसूं येत म्हूण फामिलीचो दावो. पोस्टमॉर्टमाची व्हिडिओग्राफी. BJPन गोंयचे दोनूय उमेदवार जाहीर केले तरी काँग्रेसीचे घोडे हालाच ना. CEC दिल्ली बसका जावन गोंयच्या उमेदवारांचेर चर्चा जाली. नांवांय लागीं लागीं फायनल. त्या नांवांचेर परत चर्चा. उत्तर गोंयांत श्रीपाद भाऊ बरोबर RG मनोजाचे आव्हान. दक्षिण गोंयांत BJPन पल्लवी धेपोक तिकेट दिल्ल्यान मतांचे गणीत धरून उमेदवारीचेर चर्चा. काल आमची CEC आशिल्ली. दॅट CEC रिगार्डिंग कॅन्डिडेट्स डिस्कशन जाला. टुडे ऑल्सो वी हॅड अ मीटिंग टुडे, रिव्ह्यू मीटिंग, आणि दे विल डिक्लेअर द सीट्स. प्रॉब्ली टुडे नाईट ऑर मे बी टुमॉरो द लिस्ट विल कम. तर जायते दीस जाले सगळे लोक गोंयकार रावले. काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट अजूनय डिक्लेअर जायना. BJPचो कॅन्डिडेट ऑलरेडी कॅम्पेनिंग चालू केल्लें आसा. तेजेर तुमचें कितें? ना तशें ना. बिकॉज आमचे लोक मुवत आसा ऑन ग्रावंड. वी आर ऑल्सो हॅविंग मिटींग मुवींग ऑल अक्रॉस द स्टेट. आणि दीस टायम वी वॉन्ट टू गीव द रायट कॅन्डिडेट जे लोकांचो आवाज, जो लोकांचे जे प्रश्न जे ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जे गोंयकारांक फटयल्या हे सगळे प्रश्न मांडपी आणि लोकांचे इश्यू घेवन वचपी तसो एक कॅन्डिडेट आमी दितले. वी बिलीव इन डेमोक्रेसी. वी बिलीव दॅट द केडर शूड गेट प्रोटेक्टेड, एंड जो
candidate Congressa आसतलो, he will be from the cadre, he will be from the organization. We will not import a candidate. He will be someone who will raise the voice in the issues of Goa and Goans. हांवें पयलें सांगलोलें की खासदार असलो आसपाक जाय मुखायलो की who is very vocal, who is committed, who has caliber आणि conviction आणि courage. आज गुड फ्रायडे. संवसाराबरोबर गोंयच्या क्रिस्तांवांनी जेजू क्रिस्ताचे कश्ट आणि मरणाचो आज उगडास काडलो. सकाळी भावार्थी इगर्जीत वचून जेजूचे निमाणे प्रवासाचे खुर्साचे वाटेत वांटेकार जाले. पोन्न्या गोंयांत से कॅथेड्रल इगर्जीत कॅनन पाद्रीचे शेपडाचे पुरसांव जाता. ह्या दिवसा सावन इस्टराच्या आयतार मेरेन मौनाचो काळ भावार्थी उपास दवरून आंगवण करतात. बीजेपीचो उत्तर गोंय उमेदवार श्रीपाद नायकाचो साळगांवच्यान प्रचार सुरू. भाऊच्यो सरपंच पंचा कडेन तशेंच बायलां नव मतदारां कडेन गाठी भेटी. कोको दर्यादेगेर वॉटर स्पोर्ट वेवसायिकांचे इशू आयकले. दक्षिण गोंय उमेदवार पल्लवी धेपोचो शिरोड्यांत प्रचार. पल्लवी म्हणटा जिखतानाच MP फंडांतल्यान शिरोड्या बाजार मंडपाचें काम तडीक. गेले 5 निवडणुको 25 वर्सां तुम्ही माझे सारखे एक सामान्य कार्यकर्त्याक खासदार म्हणून निवडून दिलो आणि परतूय एकदा आता परत सगळ्यांना निवडून दिवपाक तुम्ही सज्ज आसात. हे जे उपकार तुमचे आसात म्हाका दिसता ते जन्मभर एक जन्म न्हय ते 10 जन्म विसरूं शकची ना. भारतीय जनता पार्टी सदांच म्हणटा की आमचो राजकारणात येवपाचो उद्देश इतलोच की गांव सुदारचो, गांव बरो जावचो, राज्य बरें जावचें आनी देश बरें जावचो. एक इम्पॉर्टंट आसा की आमचे ज्येष्ठ नेते श्रीपाद भाऊ हांगा जेन्ना येतात तुमच्या इंटरेक्शनाक तेन्ना एक कळपाक जाय की श्रीपाद भाऊन एज टुरिजम मिनिस्टर आमच्या गोंया खातीर डबल इंजिन सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंताक घेवन खुबशे हांगा कार्य करून घेतले आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जातूंतल्यान आज टुरिजम डिरेक्टली नाल्यार डिरेक्टली एम्प्लॉयमेंटा खातीर नाल्यार इकॉनॉमीच्या दृश्टिकोनान मेळटा. आगवादचो तुमी जेल म्युझियम घेयात, स्वदेश दर्शन स्कीम म्हणात, बाकीच्यो सागरमाला स्कीम म्हणात, जितल्यो स्किमी आयल्यो ते भाऊचो कारकिर्दीत एज मिनिस्टर ऑफ पोर्ट्स नाल्यार मिनिस्टर ऑफ टुरिजम अँड वॉटरवेज ह्या टायमार सगळे करून घेतले. परत एकदा बाय पल्लवीक निवडून हाडपा खातीर तो त्याच पोटेडकीन काम करता अशा देश प्रथम ह्या भावनेंतले आमी आसात. आमच्या खातीर हो देश प्रथम आसा, द्वितीय पार्टी आसा, आमी तृतीय आसा. आमी 3 नंबरच्या स्थानाचेर म्हणटा कारण आमकां स्वार्थ ना. ह्या राजकारणांतल्यान आमकां पयशे नाका, ह्या राजकारणांतल्यान आमकां लोकसेवा जाय आनी म्हणून म्हणजे लोकांचें भलें जावचें, लोकांचें कल्याण जावचें. सगळ्यो योजना केंद्रांतल्यो आनी राज्यांतल्यो योजना ज्यो आसा ह्यो लोकां पर्यंत पावच्यो. आनी फुडलीं 5 वर्सां मोदीजी केंद्रांत प्रधानमंत्री जावचे, देश कितलो वयर पावतलो तो जालोच, पण आमी म्हणटा की आज 25 कोटी लोकांचो गरिबींतल्यान वयर काडपाचें काम कोणी केलां? मोदीजीच केलां. युवा शक्ती, किसान शक्ती, नारी शक्ती आणि गरीब कल्याण या 4 चाकाचेर गोंयची आणि देशाची तुम्ही प्रगती कशी बरी जाल्या ती तुम्ही सगळ्यांनी पळयल्या. त्यातल्यान हे आमी हे जे मंडप आसा हे तुमकां आमी करून दितली. पेडा बाणावले बिराडाक रावपी विश्वनाथ सिद्धनालाचे खुनाचे प्रकरणात दुसरो आरोपी सूरज मॅगेरीक कोलोवा पुलिसेन बेळगांवच्यान गोंयांत हाडलो. 9 दीस पुलीस कस्टडी. विश्वनाथाचे बायले बरोबर त्याची इश्टागत. तातूंतल्यान दोगांनी मेळून खून केलो. विश्वनाथाची बायल मंगला उर्फ वैभवीक पुलिसेन खून जाला म्हूण कळटाच काल धरिल्ली. औद्योगिक उदरगत महामंडळ IDCक 7th पे सक्ती. IDCन तांच्या स्टाफाक तशेंच 2018 पयलीं रिटायर जाल्ले स्टाफाक 7वो वेतन आयोग लागू करपाचो हायकोर्टाची ऑर्डर. स्टाफाक तशेंच पेन्शनरांक 1 जानेर 2018 सावन लागू एरियर्सूय दिवपाक सांगल्यात. सो हायकोर्टान IDCच्या रिटायर्ड एम्प्लॉईज आणि प्रेझेंट एम्प्लॉईज आणि पिटिशन फायल केल्लें की तांकां 7th पे कमिशनाची स्केल दिनात म्हणून. कारण गव्हर्मेंट एम्प्लॉईजांक 2016 पासून दिल्ली आणि तांकां अजून पर्यंत दिवना म्हणटा आनी 2020 पिटिशन फायल केलें. 2023 IDCन रेजोल्युशन पास केलें की 1/1/2018 पासून तांकां एम्प्लॉईजांक रिविजन
एज पर 7th पे कमिशन दितले म्हणून. पूण तातूंत क्लॅरिटी नाशिल्ली की पेन्शनरांक मेळटलें काय ना. आनी तातूंत आनी एक कंडिशन आशिल्लें की जर तर हायकोर्टान लिटिगेशन पेंडींग आसा जाल्यार ते बेनिफीट तांकां दिवचें ना म्हणून. हे रेजोल्युशन पास केलां म्हणटकीर पिटिशनरांनी MCA फायल केली कोर्टान की एज पर दीस रेजोल्युशन आमकां बेनिफीट 2016 पासून दिवचें म्हणून आनी पेन्शनरांकूय दिवचें म्हणून. तो हायकोर्टान आज ऑर्डर पास केली की IDC ते रेजोल्युशन आसा ते इम्प्लिमेंट करपाचें आनी 1 एकर 2018 पासून तांकां पेन्शनरी बेनिफीट दिवपाचें आनी बेनिफीट पेन्शनरांकूय दिवपाचें जो 2018 पयलीं रिटायर जाले. दुसरी गोश्ट आसा 2016 ते 2018 हाजे मदीं ही 7th पे कमिशन इम्प्लिमेंट जातली काय ना ते हायकोर्टान तांकां लिबर्टी दिल्या की तुमी रिप्रेझेंटेशन करात IDC कडेन आनी इफ IDC जर रिप्रेझेंटेशन तांचे अगेन्स्ट डिसायड केलें जाल्यार मागीर लिबर्टी टू टेक एक्शन इन अकॉर्डन्स विथ लॉ. सो दॅट इज द ऑर्डर विच इज पास बाय द कोर्ट. सो प्रेझेंटली दे वील गेट pensionary benefit, they will get benefit of 7th pay commission, pensioners as well as the employees from 1/1/2018. काय लोक राजकारणाचो धंदो करतात, आपणे करूंक ना. कळंगूटचो आदलो आमदार आग्नेल फर्नांडीस सांगता तो धंद्यात बिझी. लोकसभेक इंडी आघाडीक तेको. कुठ्ठाळीचे आदली आमदार अलिना समाजकार्यांत बिझी. गोंयचे बऱ्याक आवाज काडपी उमेदवाराक खंय तेको. वेंचणुकेचे हवेत आदल्या आमदारां बरोबर प्रुडंटाची एक्स फॅक्टर स्पेशल सिरीज. आयच्या एक्स फॅक्टर सिरीजांत कळंगुटे आणि कुठ्ठाळेचो आमदार. कळंगुटेचो आदलो आमदार म्हणटा कांय लोक राजकारणाचो धंदो करतात, आपणे तशें केन्नाच केल्लें ना. Politics was not my business. I'm like some other people. थोडे पॉलिटिक्स बिझनेस झालेले आमचे स्वतःच बिझनेस झाले आणि थ्रू दॅट बिझनेस आय वॉज डुईंग पॉलिटिक्स. आधी म्हटलं तुझे आमच्या हॉटेलात सगळे आमचे गव्हर्मेंट उडोवंक जावं गव्हर्मेंट घडोवंक जावं आमच्या हॉटेलात येताले घेताले आताले वयताले. पार्टीन म्हाका कांयच दिवना पयशे, आमी तरी पार्टीक लागून पयशे म्हटले. सो आतां म्हाजे बिझनेस चलयता आनी बारीक केन्नाय सोशल इश्यूज येयले तेन्ना हांव प्रेसाचेर येता आनी म्हाजो आवाज उठयता. I will be with the India group, INDI त्या ग्रुपावर. कित्याक BJPन कितें केलेलें आसा, नोकऱ्यो ना, हें ना, कम्युनलिजम पळय चड जाला. देर इज नो डेव्हलपमेंट, ओन्ली कम्युनलायज करून करून कोर्टाक येवपाचें आसा. सो आय वील बी विथ एनीथिंग दॅट इज अगेन्स्ट द BJP. कुठ्ठाळेचे आदले आमदार एलिना म्हणटा गोंयच्या बऱ्याक आवाज काडपी उमेदवाराक तेको. When somebody tells me, Madam Mashi, you're poing कितें जाता, म्हाका घरांत रावंक जायना. म्हाका धांव मारूंक शें दिसता पळोवपाक कितें जालां तें आनी कशे भशेन हांवें लोकांक आदार दिवचो. And this is what I am doing. I along with many others, okay, we have been very busy on the tracks because the South Western Railway double track is a definite plan to destroy South Goa. As far as the Lok Sabha election is concerned, I hope that candidates that have a deep-rooted love for Goa and a love for the people of Goa, those are the candidates that should win. सध्या समाजकार्यांत बिझी. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. एंटी नार्कोटिक सेलाची गोंयांत मोठी रेड. एवनेगी मार्कोविन म्हणटा त्या रशियनाक 1,70,00,000 ड्रग्सा सयत धरलो. 8 किल मॅजीक मशरूम म्हूण फामाद सायलोसायबीन ताची 150 बियाणी तशेंच 2 किल गांजा जप्त केला. फुडलो तपास चल्ला. Anti-narcotics cell of Goa police has conducted a raid at Arambol and has arrested a Russian national who was found indulged in illegal cultivation of drugs popularly known as magic mushroom and has seized huge quantity of drugs from his possession. According to ANC, huge quantity of drugs like 8 kg of magic mushroom, 150 numbers of magic mushroom seeds, 2 kg of ganja, all worth 1.7 crore rupees have been seized from his illegal possession. ANC team is further investigating in this matter. Mukesh Kumar for Prudent. ह्या आशिल्ल्यो दनपारची अपडेट परत रोखडेच मेळ्ळ्या. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.